धन्यवाद रश्मीपत माताजी इंट्रोडक्शनाबद्दल. आणि हांव सर्वप्रथम आंतरराष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ तर्फे पुरा उपस्थित भक्ताले स्वागत करता या कार्यक्रमात. मेगल आवाज ऐकूच्या येतोय पुरा लोकांक? थोड़ी लोस प्रभु जी। एक मिनिट हरे कृष्णा. आता समज की हरि बोल. थोड़े लोस करेक्ट ना मत जयंती नायक माता जी। हरि बोल. हाँ, समायिक पडतं समायिक पडतं आता एक पडता आता एक पडता. सो परत एक पाहता पुरा भक्ताले उपस्थित भक्ताले हांव आंतरराष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ इस्कॉन ताजे तर्फे स्वागत करता. आणि आईची सेशन जे आसा ताचे चाल करचे पहिले एक प्रार्थना करता. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपातमहं वन्दे श्रीगुरुदीनतारिणं परमानन्दमाधवं श्रीचैतन्य ईश्वरम्. नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनिति नामिने. नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे. हरे कृष्णा. हांव भागवत पुराण कोंकणी जे टीम आसा पुरा आणि तांतूची हिज ग्रेस मुरलीधर चरण प्रभू तांगेल आभारी आसा, ग्रेटफुल की म्हाका एक अपॉर्च्युनिटी तुम्ही दिल्या. जे कसले हांव मेगेल गुरु महाराज किंवा वैष्णवा जे आसाची तांगेला आयकल्ले कसले शास्त्र पठन केलेलं आसा तांतू जे कसा अनुभव केल्या ते तुमगेल वर्षी शेअर करच्याक. आणि मुख्य म्हळ्यार ही भागवत प्रवाह हे पुस्तक हांव आज वरेक वाचिल्लें नाशिल्लें. इट वॉज ऐकून आशिल्लो. पण प्रभुजीन एक अपॉर्च्युनिटी आता हे तुम्ही स्टार्ट केलेले लेखान आय कुड बाय द बुक अँड ऑल्सो रीड थोडशे. सो आता आम्ही आईची टॉपिक जे आसा ते आसा योगा ऑफ डिवोशन. तर हांव मेगेले एक प्रेझेंटेशन आसा ते शेअर करता. तुमका दिसत की म्हणून एक पंत म्हाका सांगाची. हरे कृष्ण. प्रेझेंटेशन दिसतवे? हरि बोल. वही प्रभु वही हाँ प्रभु जी। हाँ, अडना अडना. सो योगा ऑफ डिवोशन अंतू सर्वप्रथम हांव एक पंता एक रिकॅप आम्ही घेवया म्हणून आशिल्लें केले की पयरी जे हिज ग्रेस बलराम किंकर प्रभू तांणी मस्त बरे रितीन आमकां योगा ऑफ मेडिटेशन जे ताजे बद्दल वर्णन केलेले. तर कॅन आय रिक्वेस्ट पार्टिसिपंट्स तांणी जस्ट मे बी हायलाइट्स कसा आसा जे तुमकां लक्ष आयले. सो मे बी 2-3 पॉइंट्स. योगा ऑफ मेडिटेशन म्हळ्यार कसले? कॅन एनी वन ऑफ यू शेअर? आणि अष्टांग ಯೋಗ ಬಗ್ಗೆ
फर्स्ट सांगले हा म्हळ्यार थंय आशिल्ली पुराजन अष्टांग योगाचे मस्त खाली शुकमुनी मात्र ना आशिल्लींची वरलेले पुराजन आशिल्लींची सो तशें जावन अष्टांग योगा देखून स्टार्ट केले मागीर ही बरें. भक्ती योगा विषय सांगले अष्टांग योगा की चड की पशी चड ताज्या पशी भक्ती योगा इज इम्पॉर्टंट म्हणून सांगून त्यांनी मागीर थंय देखून स्टार्ट केले म्हणून सांगून करेक्ट करेक्ट. तर योगा ऑफ मेडिटेशनान तू कितले अंग आसाची हे कोणे देर आर 8 सॉरी अष्ट म्हळ्यार 8 सो देर आर 8 लिम्स ऑफ दिस योगा. हे खंयचे आसा आमी कॅन हरे वी रिपीट. हरे कृष्ण प्रभुजी. येस यम मॅडम. नियम आसन हा प्राणायाम प्रत्याहार धारण ध्यान समाधी. परफेक्ट. प्रत्याहार धारणा ध्यान आणि कडेरी समाधी. सो आणि आता हांतू जे आसा मेडिटेशनान तू आमकां सांगिल आसा की आमी देवाल जे रूप आसा ताजेरी ध्यान करता. तर ताजे बद्दल कसे सांगिल आशिल्ले. विच फॉर्म वी हॅव टू मेडिटेट. खंयची फॉर्माचेर आमी मेडिटेट करता अशी सांगिल्ले. 2 प्रकार सांगिल तांतू. जे नवीन भक्त आसाची तांणी दे हॅव टू मेडिटेट. तांकां परमात्मा दर्शन जायना जे हृदयांत आशिल ते दे कॅन मेडिटेट ऑन दी विराट रूप. विराट रूप म्हळ्यार देवाल अ, अ, जे विराट रूप आसा ताजी विंगविंगड अंग आसाची डिफरंट फॉर्म्स एंड एनर्जीज जे आमी पळोवचे शकताची भायरी म्हळ्यार आमगेले जे जग आसा तांतू. सो ताजेर मेडिटेट करचे उरता एज यू एडवांस कडेरी जे भायर आमी पळोवन न्हू देवाल स्वरूप उडगास करचे ते मेडिटेट करचे ते द योगी स्टार्ट्स मेडिटेटिंग इंटरनली इन हिज हार्ट. जे परमात्मा स्वरूप देवाल आसा ताजेर तांणी ध्यान करपाचे. सो हे एक स्मॉल रिकॅप आशिल्ले योगा ऑफ मेडिटेशन. आता अशी भागवत प्रवाहान तू जे समराइज फॉर्म आसा आमकां सांगिल आसा सेकंड चॅप्टर ऑफ सेकंड कॅन्टो. तांतू सांगल्या की अष्टांग योगा इज नॉट प्रॅक्टिकल फॉर मोस्ट पीपल इन दिस एज. म्हळ्यार ह्या आत्ता जे कलियुगान तू अष्टांग योग जे आसा ते प्रॅक्टिकल ना म्हळ्यार करचे मस्त डिफिकल्ट आसा. तर ताजे कसले एक जशी आता यम म्हळ्यार कसले प्रोहिबिशन्स म्हळ्यार प्रतिकूल्यस्य वर्जनम आमी म्हणटाची आणि नियम म्हळ्यार अनुकूल्यस्य संकल्प. म्हणजे जे बरे आसा ते कर का जे वायट आसा जे विच इज हार्मफुल आमकां शरिराक दॅट वी हॅव टू स्टॉप. डूज अँड डोंट्स यम नियम कडेरी आसन जे आसा बॉडीली पोस्चर्स आमगेल आमी फिजिकल स्ट्रेंथ गेन करच्या बॉडी प्युरिफिकेशन करचे खातीर करपाचे. तर आणि प्राणायामान तू वी आर ट्रायंग टू प्युरिफाय दी एअर लाईफ एअर जे प्राणवायू जे आसा विंगविंगड फॉर्मान तू. सो हे जे 4 जे आसा अंग जे आसाची दे आर मोर ऑन अ बॉडीली प्लॅटफॉर्म अँड सूक्ष्म शरीर जड आणि सूक्ष्म शरीराचेर. तर हे डिफिकल्ट कितें सांगल्या ताजे आमकां 2 कारण सांगिल आसाची. एक आसा अनरुली सेन्सेस म्हळ्यार आमगेल इंद्रिय जे आसाची दे आर बियॉन्ड अवर कंट्रोल. आणि ते कशी म्हळ्यार ताजे खातीर 5 उदाहरण दिलेली आसाची. एक आसा कुरंग म्हळ्यार द डियर. हे तुम्ही आयकून उरच्या पुरो. शास्त्रान सांगिल आसा की एक डियर कसो आसा ते जे हंटर आसा म्हळ्यार शिकारी जे आसा
तांणी डियराक धरची उरले मारची उरल्यार दे प्ले मेलोडियस म्युझिक. संगीत बरे ऐकल नंतर द डियर गेट्स कॅप्टिवेटेड आणि ताका धरचे मस्त इझी जाता, मारचे इझी जाता. सो तशीची मातंग म्हळ्यार एलिफंट. हे जे आसा एलिफंट इज बेसिकली गेट्स अट्रॅक्टेड बाय द टच. टच म्हळ्यार कसले आमगेले स्किन सेकंड इंद्रिय. ते फिमेल एलिफंटाल टच जे आसा ते ताजेन अट्रॅक्ट जावन ही गेट्स कॉट. तशीची पतंग जे आसा म्हळ्यार द मॉथ, आमी पावसाळी दिवसांत तू पळयताची की व्हेन लाईट जे आसा हांगा बाजून आमी पळोवं येता पिक्चर्स जे दाखयल्याचे की एक लाईट जे आसा दिव्या लागीं मस्त सान कीटक जे आसाची तांणी दे गेट अट्रॅक्टेड आणि ते इतले अट्रॅक्ट जातात की दे लिटरली एंटर इन टू द फायर अँड देन दे डाय. तशीची भृंग म्हळ्यार जे हनी बी आसा तर ते कसं करता, ताका तागेल जे इंद्रिय खंयचे हे स्ट्रॉंगली मीन्स अट्रॅक्ट जाता ते म्हळ्यार नोज. ताजे स्मेल जे आसा एक परमळ जे आसा फुलाचे ताजेन अट्रॅक्ट जावन इट गेट्स इन टू द लेट्स से लोटस आणि थंयची सांजे वेळारी जे लोटस जे आसा ते पुरा पेटल्स बंद जाताची. पण ते इतलं ताजेन तू मीन्स इट इज सो मच एब्झॉर्ब की पेटल्स बंद जाले तरी ताका कळना अँड देन इट डायज. आणि मीन म्हळ्यार फिश. ताजे इंद्रिय खंयची म्हळ्यार टंग, जिवा. तर ते खावचे जे आसा टेस्ट एक फिशरमन जे आसा माशली धरच्याक कसले खावचे बेटाक घाल न्हू. आता एक पिक्चर आमी पळोव येता की कशी धरताची. सो हांगा कसं सांगिलास की म्हळ्यार प्रत्येक आमगेले 5 इंद्रिय जे आसाची दे आर सो पॉवरफुल की ताजेन वी आर लायक इट ऑलमोस्ट लीड्स टू द डेथ. हे जे आमकां प्रत्येक कडेन पळोव येता की इट ऑलमोस्ट लीड्स टू डेथ. तर आम्ही जे एक मनुष्य प्राणी जे आसा तांगेल्यान तू ऑल दीस 5 इंद्रियस विच आर सो पॉवरफुल तांगेल एकपंता म्हळ्यार प्रभाव कितलो उरतले. सो कसं जात की म्हळ्यार योगा म्हळ्यार एक आमी म्हणटाची की फोकस करचे, ध्यान करचे. तर तांतू हे जेन्ना अनरुली सेन्सेस उरताचे आमगेली इंद्रिय उरताची जे कंट्रोल करचे जायना आमकां. किचनान तू कसले बरे कुक जात असल्यार ताजी परमळ आयल्यार यू फील लायक इटिंग. आमकां ते वेळ खावची वेळ उरना जाल्यारीची ते खाव कशें दिसता. कसले एक बरे फूड स्टफ म्हळ्यार अशी पळयल्यार पिझ्झा नाल्यार आईस्क्रीम्स आमगेल हांगा कशें आस की म्हळ्यार प्राणी मात्रान तू इंद्रियस ते दे दे कंट्रोल इट बेटर. पण आमगेले की बुद्धी चड आशिल्ली देखून कसं जात की म्हळ्यार वी मिसयूज दीस सेन्सेस आणि ते कंट्रोल करचे आमकां जायना. दिस इज वन रिजन. आणि दुसरं म्हळ्यार फिकल माइंड म्हळ्यार आमगेल ताजी उदाहरण आमी घेवचें म्हळ्यार एक मांकड वी कॅन जस्ट इमॅजिन की ते दिवसभर कसं करता. इट जम्प्स फ्रॉम वन ब्रांच टू अदर ब्रांच. ते करत उरता हांगच्यान थंय थंयच्यान हांगा. सो आवर माइंड जे आसा मन जे आसा आमगेले इट इज ऑल्सो लायक ए मंकी. अँड मोस्टली ते कसं करता आमी म्हणटाची की इट इज इन द पास्ट ऑर फ्युचर. भूतकाळांत उरता ना जाल्यार भविष्य काळांत उरता.
आत्ता कसं जाता असा तांतू आमगे लक्ष उरना. वी आर आयदर कसले वाईट जालेल उरल्यार ते भूतकाळांतून उडगास करून ताजे बद्दल दुःख करत उरताची, ना जाल्यार भविष्यात तू कसं तरी प्लॅन करत उरताची. बट अशी म्हणटाच की यू टेक केअर ऑफ सेकंड्स अँड इट विल टेक केअर ऑफ आवर्स अँड सो अँड सो फोर्थ. तर प्रेझेंट हांतू तू वर्तमान काळांत उरचे मस्त जरूर असा. आमगेल आत्ता आम्ही कसं करताचे ते महत्वाचे असा. कित्याक की म्हळ्यार हे वर्तमान काळ एक पंत आम्ही जर का ध्यान दिना जाल्यार, लक्ष दिना जाल्यार इट बिकम्स पास्ट. सो आणि तांतूची एक स्टडी जे केलेली असा तांतू मेडिकल फ्रेटर्निटी तांणी म्हळ्या की एव्हरेज हे हांतू मस्त व्हेरिएशन्स असाची, बट वन स्टडी पॉइंटेड आउट की ऑलमोस्ट एन एव्हरेज ऑफ 60 to 80,000 थॉट्स म्हळ्यार विचार जे असाचे एक मनशाले एक दिवसान तू ही गेट्स इट. इट इज लाईक आम्ही म्हणटाच नाही समुद्रान तू जे वेव्ह येताची तशी आमगेल माथ्यान तू विचार जे असा कंटिन्युअसली चालू उरता. हा जे अनुभव आमकां सर्व लोकांक असा. सकाळी जेन्ना आम्ही जप करच्या बशील तेन्ना यू कॅन सी दॅट आमकां सांगिल्लें आसा की आमी जप जे आसा ते ध्यानपूर्वक करता, अटेंटिव्हली करता. पण ते जायना. मे बी फर्स्ट राउंड, सेकंड राउंड, थर्ड राउंड, फोर्थ राउंड, देन द माइंड स्टार्ट्स रनिंग हियर अँड देअर. मस्त धांवता. सो दीज आर द टू प्रायमरी रिझन्स ताजे खातीर आमकां अशी आमी म्हणचा जाता की अष्टांग योग जे आसा ताजे तांतू सक्सेस मेळचे असल्यार आमगेल सेन्सेस जे आसाची ते इंद्रिय जे आसाची ते कंट्रोलांत उरता आणि मन जे आसा ते शांत उरता. आत कसं जाता की म्हळ्यार प्राणायाम केल्या नंतर आमगेल मन शांत जाता. एक उदाहरण घेवचें म्हळ्यार एक उदकाच्या ग्लासान तू इफ देर इज सम डस्ट या मड आसा म्हळ्यार एक चिकोल आसा म्हळ्यार आम्ही ते ग्लास थोड वेळ अशी कसले आपुडनाशी एक जाग्यार स्थिर दवरल्यार स्लोली आफ्टर सम टाइम थोड वेळान आम्ही पळयताची की ते मड जे आसा किंवा पुरा डर्ट जे आसा हे स्लोली सेटल डावन जाता, तगू वचून बसता. इट इज ॲज गुड एज म्हणजे हे जे थोड वेळा खातीर शांत दवरचे जे आसा इट इज ॲज गुड एज डुईंग प्राणायाम. प्राणायाम जशी तुम्ही राबयताची और इफ यू पुट वन स्पून म्हळ्यार त्या उदकांत घाल बेगीन डिस्टर्ब केल्यार द मड विल अगेन स्टार्ट कमिंग अप, वयर येता. तशीच आमगेल मनान तुजे आसा अंटील द टाइम यू डू प्राणायाम युअर माइंड इज स्टेडी. मोड ऑफ गुडनेस आम्ही म्हणतात न्ही, सत्वगुणांत उरता. पण कडेरी जशी वेळेचे प्रभाव, जाग्याचे प्रभाव और परिस्थिती जे आसा ताचे प्रभाव म्हणा या थ्री गुणास द माइंड स्टार्ट्स ऍक्टिंग फनी. तर हे जे आसा आमकां अशी सांगितलं. तर आत्ता कसं करचें आमकां ध्यान करचें असलें. सो व्हॉट इज द वे आउट. तर तांतू योगा ऑफ मेडिटेशनान तोरे सांगल्या आणि योगा ऑफ डिवोशन जे आत्ता आमकां सांगिल्लें आसा तांतू वरेक म्हळ्यार की भक्ती योगा जे आसा हे अष्टांग योगाकिंत सुपिरियर आसा, सुप्रीम आसा, इफेक्टिव्ह आसा. तर हे कशी म्हूण आमी पळोवया की हांतू डिवोशनल सर्वीस जे आसा आमकां सांगल्या की इट इज इटर्नल. म्हळ्यार अशी ना की टेम्पररी आसा. जे आमी अष्टांग योग केल्यार तांतू वॉट एवर क्रेडिट आमी जे कसं सफल सक्सेस आमी गेन केल्यार, ते इट इज रेस्ट्रिक्टेड फॉर ओनली दीस लायफ.
एक पंत हे आयुष्य संपल्यानंतर इफ यू आर रिबॉर्न देन दी अष्टांगा योगा हॅज टू रिस्टार्ट ऍटलिस्ट म्हणजे तुमगेल जे यम नियम म्हणा किंवा आसन म्हणा किंवा प्राणायाम म्हणा ते पुरा इट हॅज टू बी स्टार्टेड वन्स अगेन. तशी ना भक्ती योगान तू जे कसं क्रेडिट आमकां मेळिल आसा तुम्ही ऐकून वगैरे दॅट इट हॅज टू कंटिन्यू. इट कंटिन्यूज इवन आफ्टर लिबरेशन. आणि इट इज जॉयफुल. आता एक आसन करचे म्हळ्यार एक एजेड भक्त आसाची म्हळ्यार तांगेली एज जालेली आसा जे आसन जे आसा आमकां योगासन जे सांगिल्लें आसाची ते यंग एजान तू बरे रितीन जाता कित्याक म्हळ्यार आमगेल बोन्स आनी पुरा फ्लेक्सिबल उरताची. जशी आमगेल एज वाडता इट इज नॉट पॉसिबल. आता कोणाक पश्चिमोत्तानासन जे आसा सांगिल्लें आसा ते करचे म्हळ्यार इट इज व्हेरी डिफिकल्ट. पण कोणाक इट इज नॉट पॉसिबल. ऑर फॉर दॅट मॅटर म्हगेले कझिन जे फॉरेनांत आसा तांणी आय सी तांणी पद्मासनांत किंवा एक आमी पालका मांडी घालून बसताची तांकां बसचें जायना. दे आर नॉट यूज टू इट. तांकां जेवणाचे सवय म्हळ्यार कसले डायनिंग टेबलाचेर. वेरेज आमगेल हिंदू हांगाचे जे कल्चर आसा आमी तगू बसून जेवचे. सो इट इज नॉट पॉसिबल फॉर एव्हरी वन टू डू आसनास. इट इज नॉट जॉयफुल. इट इज स्ट्रेसफुल ऍक्च्युली थोडशे. पण भक्ती जे आसा भक्ती योगान तू आमकां कसं सांगिल्लें आसा की यू हॅव टू डू ओनली श्रवणम. जप करचे किंवा कीर्तन करचे, डान्स करचे, ईट कृष्ण प्रसादम, गो फॉर यात्रास, रिक्रिएशन. सो इट इज व्हेरी प्लीजिंग. इट इज जॉयफुल. आणि तांतू कसलेची आमकां पळोवचे गेल्यार अशी प्री क्वालिफिकेशन्स जावका म्हूण ना. ताका नियम कसले ना. यू कॅन डू इट ॲट एनी टाइम. इट कॅन बी डन बाय एनी पर्सन. कोणें करचें जाता, खंयचे वेळार करचें जाता, खंयचे जाग्यार करचें जाता. सो नो प्री क्वालिफिकेशन ऑफ हेल्दी बॉडी अँड माइंड. आणि अशी ना की अष्टांग योग करचे म्हळ्यार एक सेक्लुडेड होली प्लेस अशी सांगताची की बरे धामांत वचून जे एक एकांतान तू बसून जर का ध्यान केल्यार आमी पळयताची योगी लोक जनरली तांणी खंय उरताची दे आर इन टू द माउंटन्स हिमालया म्हणा किंवा खंय अशी गुफांत बसून एकलेची तांणी ध्यान करताची. इट इज नॉट पॉसिबल फॉर अ कॉमन मॅन हे करचे. तशी जी यू कॅन से एम्प्टी स्टमक जावका हे जावका ते जावका पुरा अशी मीन्स दीज प्री क्वालिफिकेशन्स आर नॉट देअर. आणि हे भगवद्गीतांत आमकां सांगिल्लें आसा चॅप्टर 9 श्लोका नंबर 2 जे आसा तांतू सांगल्या राजविद्या राजगुह्यम पवित्रम इदम उत्तमम प्रत्यक्ष अवगमम धर्म्यम सुसुखम कर्तुम अव्ययम. सो हांतू कसं म्हळ्यार की म्हळ्यार उत्तमम हे जे योग आसा भक्ती योग इट इज उत्तम. इज द बेस्ट ऑफ ऑल. आणि प्रत्यक्ष अवगमम म्हळ्यार आम्ही हे केले तेन्ना आमकां ताजी अनुभव मेळटा. प्रत्यक्ष अवगम वी गेट एक्सपिरियन्स. आणि सुसुखम सुखम म्हळ्यार बरे रितीन पण सुसुखम म्हळ्यार आनी तांतूंत तांतू स्टील बेटर द बेस्ट. कर्तुम अव्ययम व्हेरी हॅपिली वी कॅन एक्झिक्यूट. अशी आमकां सांगिल्लें आसा. तशीची अनेक कडेन चैतन्य चरितामृतांत तू 19th चॅप्टर 117 श्लोका तांतू आमकां सांगिल्ल्या सर्वोपाधी विनिर्मुक्तम तत्परत्वेन निर्मलम ऋषिकेन ऋषिकेश सेवनम भक्तीर उच्यते. तर कसं म्हळ्यार ऋषिकेन म्हळ्यार ऋषिक म्हळ्यार इंद्रिय आणि ईश ईश म्हळ्यार कंट्रोलर. तर ऋषिकेश म्हळ्यार एक कृष्णाला एक नाव आसा. सो ही इज द मास्टर ऑफ सेन्सेस.
आणि आमकां कसं करचें आसा भक्ती योगांतू जे कसं इंद्रिय आसाचे आमगेले वी हॅव टू सिम्पली एंगेज देम इन द सर्वीस ऑफ द मास्टर. ते कशी म्हळ्यार की यू आर डुईंग कीर्तन सो तुमगेल बॉडी इज लायक यू आर सिंगींग तर तुमगेले टंग इज बीइंग यूज्ड टू सिंग द ग्लोरीज ऑफ द लॉर्ड. आम्ही नृत्य करत असाची किंवा देवाल दर्शन करत असाची प्रसाद घेता असाची किंवा आम्ही श्रवणम करत असाची आमगेले कान जे आसा इंद्रिय म्हळ्यार ऑल इंद्रियस वी आर स्मेलिंग द फ्लावर्स ऑर निर्माल्य जे आसा देवाले सो ऑल अवर इंद्रियाज वी आर एंगेजिंग इन द सर्वीस ऑफ द लॉर्ड. आणि हे जेन्ना आम्ही करताची तेन्ना देर इज नो पॉसिबिलिटी ऑफ एनी अदर थॉट्स विचार जे आमकां आमी अशी कसले कर अशी एक जे अष्टांग योगान तू कसं करचें की म्हळ्यार लीव असायड ऑल ऍक्टिव्हिटीज अँड सिम्पली फोकस ऑन तुमगेले श्वास जे आसा ब्रेथ कंट्रोल ताजेर ध्यान करचें. इट इज एज गुड एज फोकसिंग ऑन वॉइड खाली एक श्वासाचेर आमी ध्यान करताचे देवाल परमात्माचेर जे आमकां शक्य ना मीन्स इट हॅज टू बी डन इन दी एडवान्स स्टेज. तर इट इज कंपॅरेटिवली इजियर. आम्ही देवाल सेवेन तू एंगेज केल्या नंतर ऑटोमॅटिकली कंट्रोलिंग जे करचे प्रॉब्लेम आसा इट गेट सॉल्व. तशीची आमकां आमी पळयल्यार भगवद्गीतान तू मस्त कडेन अशी सांगिल आसा की डिवोशनल सर्वीस म्हळ्यार कसले की आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी इज टेकन बाय द सुप्रीम लॉर्ड. जे अष्टांग योगान तू एम्फसिस कसं आसा स्ट्रेस कसाचेर आसा इट इज ऑन सेल्फ. आम्ही प्रयत्न करचे मेगेल इंद्रिय शुद्धीकरण मेगेल मन शुद्धीकरण किंवा ध्यान लावच धारणा ध्यान जे समाधी हाजे खातीर कन्सिस्टंटली द योगी हॅज टू पुट हिज एफर्ट्स. पण भक्ती योगान तू कसं करचें आसा यू सिम्पली सरेंडर टू द लॉर्ड. म्हळ्यार एक शांत चर्ड असल्यार तागेले आवय बापाय इफ द चाइल्ड सरेंडर्स टू द पेरेंट्स the child need not do anything. He has to simply ask for whatever and the Lord takes care or the parents take care. तर तशीच आमकां भागवत गीतान तू 10.10 and 11 आमकां सांगिल आसा टू दोज who are constantly devoted to serving me with love I give them understanding by which they can come to me. सो हांतू कसं आसा आय गिव्ह देम अंडरस्टँड. तर देव स्वतः हे रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता. कडेरी 9.22 जे आसा अनन्य चिंतयन्तो मां ये जना परि उपासते तेषां नित्य अभियुक्तानां योगक्षेमं वहाम्यहम्. अशी म्हळ्यार योगक्षेमम वहामी अहम म्हळ्यार कसं म्हळ्यार की म्हळ्यार आय प्रोवाइड. देव कसं म्हणते म्हळ्यार तुमगेल्या जे कसले ना दॅट आय विल गिव्ह आय विल प्रोवाइड आणि जे कसं तुमगेले आसा ताचे हांव रक्षण करता प्रिजर्व करता अशी म्हण देव सांगता. कडेरी वी कॅन सी अगेन इन भगवद गीता 8.16 आ ब्रह्म भुवना लोका पुनरावर्तिन अर्जुना माम उपेत्य तू कौंतेय पुनर्जन्म न विद्यते. सो हांतू कसं म्हणते म्हळ्यार ब्रह्मलोक जे आसा हायेस्ट प्लॅनेट लोक जे आसा अप टू दी लोएस्ट हे हांतू जितले कोण हे जीवात्मा आसाची तांकां द सायकल ऑफ बर्थ अँड डेथ इज एप्लिकेबल. पण एक पंत आमी देवाल धामान तू गेल्यार वन्स वी क्रॉस दिस ब्रह्मलोका अँड गो टू दी स्पिरिच्युअल अबोर्ड ऑफ द सुप्रीम लॉर्ड देव कसं म्हणत की म्हळ्यार पुनर्जन्म न विद्यते. आमकां वी आर फ्री फ्रॉम द सायकल ऑफ
birth and death. हांतूवर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण, वन्स यू गो देर आम्ही कसले करचे ना, द लॉर्ड टेक्स केअर. तशीच 18.66 जे आसा कन्क्लुजन भगवद्गीताचे म्हणटा की सर्व धर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम व्रज अहम त्वाम सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः. Abandon all varieties of religion, just surrender unto me and I shall deliver. I shall deliver. आणि तू लँग्वेज पळयले रे, मीन्स देव प्रॉमिस दिता असा. पर्सनली ही इज प्रॉमिसिंग टू प्रोटेक्ट अस फ्रॉम ऑल सिनफुल रिएक्शन. डू नॉट फियर. तर आम्ही पळयत की हांगा द स्ट्रेस अँड द एम्फसिस इज ऑन द सुप्रीम पर्सनॅलिटी ऑफ गॉड. तागेल इट इज हिज जॉब. आम्ही इफ वी सरेंडर unto him, he will take care. हांतू एक उदाहरण दिवचे म्हळ्यार सपोज एक एक बेगर असा, ही सिटिंग ऑन द रोड बेगिंग, आणि त्या रोडा वेल्यान लेट्स से देर आर एवरी डे 10-15 मल्टी मिलियनर्स आर पासिंग इन देअर कार. तर आता हो बेगर जो असा तो he is looking at the multimillionaires passing in their car. हे एक सिनारिओ असा. आणि एक सिनारिओ कसा आस की म्हळ्यार आउट ऑफ दिस दोज 10 मल्टीमिलियनर्स, लेट्स से 1 मल्टीमिलियनर तागेल गाडीन तुल्यान ही लुक्स कंपॅशनेटली ऍट दिस बेगर. तर दोन्ही हांतू फरक कसा आस की म्हळ्यार, डिफरन्स कसा आस की म्हळ्यार, when the multimillionaire looks at the beggar, तागेल्या पळयल तेन्ना तागेले जे लाईफ असा इट बिकम्स सक्सेसफुल. आम्ही प्रयत्न करचे. अष्टांग योग म्हळ्यार बेगर इज लुकिंग ऍट द मिलियनर्स. इट इज ॲज गुड एज बेगर लुकिंग ऍट मिलियनर. अँड भक्ती योग म्हळ्यार कसले, दॅट मल्टी मिलियनर is compassionately looking at the beggar. Then his life becomes successful. So आता हे जे असा मस्त कसले कृष्णान भगवद्गीतान सांगिल्ले असा की हांव हे करतलो, हांव ते करतलो, अशी तशी म्हण. सो हाऊ डज वन बिलीव, आम्ही ताचेर कशी विश्वास दवरता. तर ताजे उदाहरण जे असा हातू आमकां सांगिल्लें असा की ब्रह्मा जे असा हू इज द फर्स्ट क्रिएटेड बीइंग. सो तांणी कन्फर्म केल्या की भक्ती योग जे असा ते इज द सुप्रीम ऑफ ऑल द योगास. आणि कशी, आफ्टर रिडींग वेदास 3 टाइम्स. आता हे जे सेंटेन्स असा आफ्टर रिडींग वेदास 3 टाइम्स हे मस्त महत्वपूर्ण असा. व्हॉट डज इट इंडिकेट, आमकां कसं सांगता की म्हळ्यार पहिले काळांतू आमगेले जे स्पिरिच्युअल लर्निंग प्रोसेस आशिल्ले ते ताका आमी श्रुती माध्यम म्हणटा आशिल्ले. श्रुती माध्यमांतल्यान आमी कसले एक शास्त्र अध्ययन करचे गुरुकुलांत वचून ते तांणी करता आशिल्ले विद्यार्थी गण. तांतू 4 ऍक्टिव्हिटीज आमकां सांगिल्ले. एक म्हळ्यार श्रवणम, कडेर मननम, निधिध्यासनम आणि कडेर कीर्तनम. श्रवणम म्हळ्यार कसले की म्हळ्यार वी हॅव टू लिसन विथ अटेन्शन and it is as many times. हांतू why we are saying as many times कित्याक की फर्स्ट टाइम जशी आम्ही एक नवीन व्यक्तीक फर्स्ट टाइम मेळ्ळे नंतर इट इज नॉट पॉसिबल म्हाका म्हळ्यार इट इज नॉट पॉसिबल फॉर मी टू नो अबाउट दॅट पर्सन इन द फर्स्ट मीटिंग. कोणाक गुर्त जाले नंतर ताजे बद्दल आमकां 100% कसले इन्फॉर्मेशन उरना.
आता तांगेल बद्दल म्हाका जर का इफ आय हॅव टू नो मोर अँड मोर अबाउट दॅट पर्सन, हांव कसं करता की म्हळ्यार आय हॅव टू टॉक टू हिम, आय हॅव टू मीट हिम अगेन अँड अगेन अँड अगेन अँड अगेन. मस्तपंत हांव तांगेल्या की जेन्ना मेळटा तेन्ना देर इज अ सेन्स ऑफ कॉन्फिडन्स, फेथ जे डेव्हलप जाता. ताजे नंतर स्लोली that person starts giving confidential information. तागेल जे आसा ते आमकां सांगच्या पळयता. फर्स्ट मिटिंगांतू ते आमकां तो सांगना. सिमिलरली श्रवणम जे आसा, एक पंता लेक्चर आयकल नंतर इट इज नॉट पॉसिबल विथ दी कलियुगा मेमरी that we will remember everything. आमकां जर का ते उडगास दवरचे असल्यार टिपिकली बेस्ट थिंग टू डू इज सेम लेक्चर आमी 3 पंता, 4 पंता, 5 पंता, वेन यू हियर इट अगेन अँड अगेन अँड अगेन, श्रुती माध्यम हे पहिले काळान तू गुरु यूज टू नॅरेट द सेम थिंग अगेन अँड अगेन, आणि द स्टुडंट्स जे आसाची, विद्यार्थी जे आसाची, शिष्य लोक जे आशिल्ले तांणी वरक ते परत परत रिपीट करत आशिल्ले. सो वेन यू रिपीट, रेपिटेशन इज द की. ते केले नंतर देन वी गेट सम क्लॅरिटी. द लॉर्ड, देव जे कसं शास्त्रांत तुल्यान आमकां सांगचे आसा, वेन वी रीड इट अगेन अँड अगेन, देन वी आर मीटिंग द लॉर्ड अगेन अँड अगेन. आणि ताजे नंतर सीइंग अवर इंटरेस्ट, आमगेल जे कसं इंटरेस्ट आसा ते पळोवन देव आमकां he starts giving from within the understanding of what he wants to say. So हे आसा श्रवणम. आता खाली श्रवणम जाल्या नंतर कसं करता की म्हळ्यार मननम. वी हॅव टू कंटिन्युअसली रिफ्लेक्ट ऑर मेडिटेट, रीड बिटवीन द लाईन्स. म्हळ्यार कसं सांगचे पळयत आसा. फॉर एक्झाम्पल आता हे प्रेझेंटेशन आमी जे करत आसाची, सो भागवत प्रवाहांतू आमकां इट इज at the most 25 to 30 sentences, but we are now expanding the whole topic. कसं करतात की म्हळ्यार आमगेल अंडरस्टँडिंग जे आसा, रिफ्लेक्टिंग की कसं सांगच्या पळयत आसा, what the author is trying to say, or what the shastras are trying to say, what the Lord is trying to say, or what the spiritual master is trying to say. आम्ही ताजे खातीर रिफ्लेक्ट करका, मेडिटेट करका, वी हॅव टू ट्राय टू रीड बिटवीन द लाईन्स. की कसं सांगता, डिस्कस करका एक दुसरं, अनेक शिष्य बरशी मीन्स अदर शिष्यगण जे आसा, आमगेल भक्तगण आसाची, तांगेल बरोबर डिस्कस करका, मननम करका. हे केले तेन्ना वी गेट मोर अँड मोर नॉलेज, आणि परत ते मस्त क्लियर जाता. अँड द नेक्स्ट स्टेप इज निधी ध्यासनम. निधी ध्यासनम कसं म्हळ्यार की ऍप्लिकेशन. खाली म्हळ्यार एक नॉलेज मेळ्ळे, then it is of no use unless you put it to practice. आणि जेन्ना आमी ते आमगेल आयुष्यांत लायक इन अवर लाईफ वी इम्प्लिमेंट जे कसं लर्निंग आसा, तेन्ना कसं जाता की म्हळ्यार आमकां एक एक्सपिरियन्स मेळटा, अनुभव मेळटा. अँड दॅट एक्सपिरियन्स ऑर लर्निंग ऑर रियलायझेशन जे आसा, इट ऍड्स टू द नॉलेज. परफेक्ट जाता नॉलेज ते आमगेले. नाही जशी इट इज लाईक आम्ही एक पंता युट्यूबाचेर कसले तरी एक एक्झाम्पल घेवचे म्हळ्यार रेसिपी पळयले, तांतू एक पंत पळयले तांतू लक्ष येना, देन मे बी यू आय सी दिस माय वाईफ डुईंग मेनी टाइम्स. सेम रेसिपी शी विल रिपीट 3-4 times to check what she is trying to say, what I should do. कडेरी स्लोली आम्ही ते 2 पंता 3 पंता, वेन यू प्रॅक्टिस दॅट रेसिपी 3-4 times 5 times, it becomes perfect. Right? And then you have mastered it. आणि ताजे नंतर वी कॅनॉट जस्ट आमकां सांगिल्लें आसा ज्ञान जे आसा, ते ज्ञान आमगेले की दवरल्यार इट इज ऑफ नो यूज.
इट विल डाय इट्स ओन डेथ. ते शेअर करका, लोकांक सांगका, सो दॅट इवन अदर्स कॅन बेनिफिट. तो ब्रॉडकास्ट करका, प्रीच करका, अशी आमकां सांगिल आसा. तर ब्रह्माजी जे आसा, ही इज गिविंग अस अ लेसन दॅट वी शूड रीड or we should hear again and again, meditate on what we have read or heard. कडेरी ताका आमगेल ऍक्च्युली वेदास जे आसा, आता तांकां जेन्ना सांगिल्ले तेने ब्रह्म हृदय आदी कवये, व्हॉट वी हियर इज भागवतमंतू द लॉर्ड स्पोक ओनली 4 श्लोकास. पण आत्ता आम्ही पळयले रे, द भागवतम इज 12 कॅन्टोस, 18 बुक्स, सो मेनी श्लोकास. सो दिस इज ऑल कशी जाले की ब्रह्माजी जे आसाची तांणी ताजेरी मननम केले, निधी ध्यासनम, कीर्तनम. तांणी नारद मुनीक सांगले, नारद मुनीन कडेरी सुखदेव गोस्वामी सांगले, अशी जे परंपरान तू कडेरी ते ज्ञान जे आसा, that is getting transmitted. So what is a learning is we have to read, relish, जे कसा आम्ही वाजील असा ऐकल असा ते relish करका, आणि खाली relish करून उपयोग ना, that we have to put it in our life. आणि ताजे नंतर there has to be some positive change in our life, reform जावका. आणि हे अशी केल्यानंतर कसं जात की म्हणारी देवाल आमका दिव्यता, हिज मॅग्नॅनिमिटी आमका लक्ष येता, अँड आमगेले दैन्यता, हाऊ इनसिग्निफिकंट वी आर, ते आमका लक्ष येता. ताजे नंतर कसं सांगलं की म्हणारी सिन्सियर हियरिंग अबाउट कृष्णा फ्रॉम ग्रेट सोल्स लीड्स टू लव्ह ऑफ गॉड. आमका आम्ही शास्त्रांतू आता मस्त उदाहरण पुराणांतू घेवचे जाता. एक म्हळ्यार ही भगवद्गीता आसा. सिन्सियर हियरिंग अबाउट कृष्णा फ्रॉम कृष्णा. आता भगवद्गीतान जे आसा, कृष्णान अर्जुनाक उपदेश केला. सो ही हर्ड इट व्हेरी सिन्सियरली विथ रॅप्ट अटेन्शन. कसं ताका मनांत प्रश्न आयले ते परिप्रश्नेन सेवया. He asked all his doubts. ह्यावर एक क्वालिफिकेशन आसा इन द प्रोसेस ऑफ लर्निंग और योगा, की आमकां जे कसं मनान तू डाउट्स आसाची, डाउट्स जे आसा, इट इज एन ऑब्स्टेकल इन द प्रोग्रेस ऑफ डिवोशनल सर्व्हिस. प्रत्येक डाऊट आमगेल मनात कसले असल्यारी ते क्लॅरिफाय करून घेवका. वी हॅव टू आस्क द स्पिरिच्युअल मास्टर. तर नारद मुनी जे आसा तांगेल फर्स्ट लाईफान तू पळयले आम्ही की जे ऋषी मुनी तांगेल आश्रमांत आयिल्ले, तांगेल संघ मेळ्ळो, तांगेल उच्चिष्ट मेळ्ळे, अँड हिज लाईफ वॉज ट्रान्सफॉर्म्ड. तांणी चातुर्मासांत आयिल्ले ते कथा जे आयकत आशिल्ले तांगेल उच्चिष्ट मेळ्ळे. सो नारद मुनी गॉट ट्रान्सफॉर्म्ड. कडेरी नारद मुनीन कितलो लोकांक म्हळ्यार इज सुपर प्रिचर म्हणटा जे आमी. प्रल्हाद महाराज, ध्रुव महाराज, वाल्मिकी, मृगारी, कितलं उदाहरण घेवत आम्ही. सो मेनी डिवोटीज जे आसा तांगेल उद्धार नारद मुनीन केलेले आसा. अँड दिस इज ऑल विथ द सेम प्रोसेस ऑफ सिन्सियर हियरिंग. सुखदेव गोस्वामी परीक्षित महाराज, मैत्रेय मुनी विदुर. विदुरजी जेन्ना तांकां हस्तिनापुरान तू वेन ही वॉज रिमूव्ड, दुर्योधनान काण सोडिले, सो ही लेफ्ट. आणि तीर्थयात्रा जेन्ना परिक्रमा सर्व करच्या गेले तेन्ना ही मेट मैत्रेय मुनी. आणि मैत्रेय मुनीन तांकां मस्त ज्ञान जे आसा भक्ती बद्दल देवाले, हियरिंग अबाउट कृष्ण. सो हे जेन्ना आम्ही ऐकताची, जशी कसं म्हणटाची एक लवर बॉय, नो, ताका तागेल प्रेमिका आसा, तिगेल बद्दल आयकुची मस्त आवडता. सांग विच मेन दुसरे कोणाक सांगल्यार ही मे नॉट एप्रिशिएट और एन्जॉय और हियर विथ सो मच
अटेन्शन तितले द लवर्स टू लवर्स तांगेल अनएंडिंग उरता कथा तांगेले तशी आसा. सो हे आमकां हांगा सांगिल्लें आसा. सो नेक्स्ट म्हळ्यार आमकां हांगा सांगिल्लें आसा की म्हळ्यार एक इंटेलिजंट पर्सन शूड स्ट्राईव फॉर परफेक्शन ऑफ वन्स लाईफ. आता मनुष्य जन्म आसा आमी पळयताची की 84 लाख स्पिशीज हातूंतल्यान दिस इज द मोस्ट सिग्निफिकंट लाईफ. आणि हांतू इम्पॉर्टंट कसं आसा की म्हळ्यार आमगेल एबिलिटी अँड कॅपॅसिटी टू ऑलवेज इम्प्रूव फ्रॉम एक्झिस्टिंग स्टेटस. आमी आता खंय आसाची तांतूल्यान मुखार वचका. तर कसं करका की म्हळ्यार अविद्या जे आसा ते नष्ट करून विद्या प्राप्त करका. वी हॅव टू शिफ्ट फ्रॉम मटेरियल टू स्पिरिच्युअल प्लॅटफॉर्म. आणि आता जे आम्ही कम्फर्ट झोनांत आसाची कम्फर्ट झोनांतल्यान भायर पडून थोडे स्ट्रेच झोनांत येवका. आणि जे कसं प्रिपरेशन आसा फॉर नेक्स्ट बर्थ actually पुढच्या का ना नेक्स्ट बर्थ इन दिस लाईफ itself we should go back to Godhead. पण बाय चान्स इफ इट डझंट हॅपन at least we are prepared very well for advancement. म्हणजे आता जे आमगेल स्थिती आसा ताजे किंता बरे आमकां जन्म मेळचे, बरे एनवायरमेंट मेळचे ताजे खातीर आमी प्रयत्न करता. नॉट दॅट वी डिग्रेड फर्दर, हे तर करच्या ना. सो दिस इज वॉट वी हॅव टू एन्श्युअर. आणि ताचे खातीर स्मॉल स्मॉल बेबी स्टेप्स एवरी डे आम्ही कसं तरी एक नवीन शिकून इम्प्रूव्हमेंट करचे प्रयत्न करता. आणि भक्ती इज बेस्ट परफॉर्म्ड इन दी असोसिएशन ऑफ डिवोटीज. साधू संग सर्व शास्त्र होय, लव मात्र साधू संग सर्व सिद्धी होय. हाजी दोन उदाहरण आम्ही पळोवचे येता की म्हळ्यार एक जे प्रॉस्टिट्यूट तिगेले हरिदास ठाकुरा बरशी जे असोसिएशन आशिल्ले. वॉट वॉज शी ए प्रॉस्टिट्यूट बट विदिन फ्यू डेज टाइम ती एक सिद्ध भक्त झाली जस्ट बाय दी असोसिएशन ऑफ हरिदास ठाकूर. सिमिलरली आम्ही पळयताची की अमेरिकान तुगेल त्यांना प्रभुपादाल जे पाश्चात्य देशांतून भक्त जे असाचे त्यांनी फ्रॉम हिप्पीज दे बिकम हॅपी. सो दिस इज वॉट इज द इम्पॅक्ट ऑफ भक्ती योगा. आणि कशी करचे, हाऊ टू परफॉर्म भक्ती योगा, ऑलवेज इन द असोसिएशन ऑफ डिवोटीज. वी शुड हॅव ॲटलिस्ट आमगेले आयुष्यान वी शुड हॅव ॲटलिस्ट association of two devotees, one or two devotees who are very close to us. आमगेल लागी उरता. एनी डाऊट, एनी क्वेश्चन्स, कसले क्लॅरिफिकेशन, डिस्कशन आम्ही तांगेल बरशी करच्या जाता. इट इज म्युच्युअल, म्हळ्यार एक दुसऱ्यांक आम्ही हेल्प करताची. अँड वरिष्ठ उत्तम भक्ता बरशी अशी संघ मेळचे मस्त महत्वाचे आसा. सो जस्ट टू समरायज, आमकां भागवतमान तू सांगिल्लो आसा फर्स्ट कॅन्टो फर्स्ट चॅप्टर 10th श्लोका जे आसा, प्रायण अल्पायुष कलौ अस्मिन् युगे जना मंद मंद सुमंद मतयो मंद भाग्य ही उपद्रता. सो कलियुगान तू कसं झालंय की प्रायण अल्पायुष म्हणजे शॉर्ट लाईफ. आणि शॉर्ट लाईफ किती असा की म्हणारे आमगेल इरेग्युलर हॅबिट्स असाची, दिनचर्या बरोबर ना, ओव्हर सेन्स एन्जॉयमेंट असा, फिकल माइंड असा. आजकाल 30 years 35 years 25 years हार्ट अटॅक आयले, हे झाले ते झाले. वी सी सो मेनी. वाय? बिकॉज देर इज इरेग्युलर हॅबिट्स, ओव्हर सेन्स एन्जॉयमेंट और टू मच ऑफ स्ट्रेस, फिकल माइंड. ताजेन मस्त आमकां अफेक्ट जाता. कडेरी आम्ही पळयताची चंचल मन ही कृष्ण जे श्लोका आसा 6.34
हा की मन कशी असा हे अर्जुन सांगता इट इज बलवदृढम तस्या निग्रहम मध्ये वायुरिव सदुष्करम. आय कॅन कंट्रोल द विंड म्हळ्यार वार जे असा त्यावर एक हांव कंट्रोल करचें जाता पण म्हगेलें मन कंट्रोल करचें जायना अशी अर्जुन कृष्णाक सांगता. आणि त्याची आमगेल परिस्थिती असा आता वी आर डिस्ट्रॅक्टेड. आताची परिस्थिती म्हळ्यार वी आर डिस्ट्रॅक्टेड. वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रॅक्शन सोशल मीडिया सेलफोन्स जे आसा ताजेन नॉट बीइंग एबल टू बी इन प्रेझेंट. वी आर ऑलवेज इन पास्ट और फ्युचर. कडेरी 8.16 जे आसा हा ब्रह्मभुवना लोक आम्ही चर्च केल्या पयलेची. अँड द फ्रेश ज्युअल म्हळ्यार बेस्ट एक जे हांव पळयलें की 11th कॅन्टो 2nd चॅप्टर 35th श्लोका जे आसा भागवतमांतू तांतू जे ट्रान्सलेशन आसा श्लोकाचे ते म्हणटा की ओ किंग वन हू एक्सेप्ट दिस प्रोसेस ऑफ डिवोशनल सर्व्हिस टू सुप्रीम पर्सनॅलिटी ऑफ गॉड इट विल नेवर ब्लंडर ऑन हिज पाथ इन दिस वर्ल्ड इवन वाईल रनिंग विथ आईज क्लोज्ड. म्हळ्यार आमगेले डोळे बंद करून जरी आम्ही चमकत असाची और वी आर रनिंग ही विल नेवर ट्रिप और फॉल. इतलं परफेक्ट असा भक्ती योगा और द योगा ऑफ डिवोशन हे आमकां सांगील असा हांतू. विथ दिस आय कन्क्लूड माय प्रेझेंटेशन. थँक यू फॉर पेशंट हियरिंग. तुमकां कसले कमेंट्स असल्यार तुम्ही सांगेत or any questions you can. I will try my best to answer. हरे कृष्ण प्रभूजी. भारी चंद कोण सांगले भक्ती योगा विषयारी आणि अष्टांग योगा विषयारी ताज्यापशी कशी एक बेस्ट म्हणून सांगून भक्ती योगा विषय तुम्ही शॉर्ट जाऊन सांगल्या भारी